गोयच्या इतिहासाचो इतिहास तज्ञांकडल्यान अभ्यास सुरू आसा। बेगीनूच हें डॉक्युमेंटेशन लोकां खातीर उजवाडाक हाडटले। गोंय स्वयंपूर्ण जाला। गोयची आर्थीक, शेतकी, उद्देगीक, पर्यटन मळार उदरगत जाता। डिजिटल माध्यमाच्या जोड पालवान लोकांक बरी प्रशासकीय सेवा दिवप तशेंच सरकारी येवजण्यांचो लाव मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान वेगवेगळी म्हत्वाची पावलां उबारल्यात, अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली। दैनिक गोमंतक कार्यालयात 15 ऑगस्टच्या फाटभुंयेर झेंडावंदन केले। गोमंतकाच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांनी मेळून झेंड्याक मानवंदना दिल्यो। पंधरा ऑगस्टाक राष्ट्रपती पदकां फावो जाल्ले मानेस्तां मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुके ही पदकां वांटप सुवाळो जालो। राष्ट्रपती पुरस्कार पदकां फावो जाल्ल्या मानेस्तांनी आपापल्यो प्रतिक्रिया ह्या वेळार उक्तायल्यो। करासवाड्यार छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो मोडपाची घडणूक घडिल्ली। सोमारा सांजे मेरेन नवो पुतळो शिवप्रेमींनी बसयलो तशेंच ह्या अज्ञात मनशांक 7 दिसां भितर कारवाय करची अशी मागणी शिवप्रेमींनी केली। ह्या वेळार पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय, उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायक आनी हळडणचो आमदार कार्लोस फेरेरा नवो पुतळो बसोवपा वेळार हाजीर आशिल्ले। करासवाड्यार छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याची मोडतोड केल्ल्या प्रकरणात 3 जाणांक अटक केल्या। नायजेल फॉन्सेको, आलेक्स फर्नांडीस आणि लॉरेन्स मेंडीस हांकां 6 दिसांची पुलीस बंदखण। ह्या तिगांकूय अटक केल्या उपरांत सगळे शिवप्रेमी वांगडा येवन तांच्यांनी व्हड बोवाळ केलो। लोकांनी रागाच्या भारार 3 दुकानांय फोडली। ह्या घडणुकेची कारवाय करतले अशें उतर उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक नितीन वाल्सन हाणें घडणूक स्थळार शिवप्रेमींक दिलें।
प्रशासनाच्यो येवजण्यो तशेंच हेर सुविधा नागरिकां मेरेन व्हरपाच्या हेतान सोमारा ग्रामीण मित्र ह्या येवजणेक सरकारान चालीक लायली. महसूल खात्याच्या अध्यक्षताये खाला सुरू जाल्ल्या ह्या सेवेचें उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें. सरकाराच्यो 179 सेवा ह्या उपक्रमा वरवीं लोकांक डिजिटल माध्यमांतल्यान मेळटल्यो. जाल्यार 14471 ह्या हेल्पलायनी वरवीं ह्या सेवेचो गोंयकारांक लाव मेळटलो. सोमारा कुडचड्यार रवींद्र भवनात जनता दरबार आयोजित केल्लो. ह्या वेळार लोकांनी आपले प्रश्न पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे मुखार मांडले. जनतेचे प्रश्न आयकून मंत्र्यान योग्य पद्दतीन सुटावे करतलो अशें उतर जनतेक दिलें. तशेंच विलेज लेव्हल एंटरप्रेन्युअर्स आनी ग्रामीण मित्र ह्यो येवजण पुराय भारतांत गोंय राज्य पयल्या क्रमांकार आसा अशेंय ताणें जनता दरबारा वेळार सांगलें. धारगळ ग्रामपंचायतीच्या सभाघरांत सोमारा उत्तर गोंयचो जनता दरबार जालो. उत्तर गोंयांत जागो दिल्यार वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट कमी बजेटा भितर बरो प्रकल्प उबो करून दितलो अशें उतर पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होन जनता दरबारा वेळार दिलें. जनता दरबारा वेळार सभाघरांत आशिल्ल्या लोकांनी वेगवेगळे प्रश्न विचारले. तशेंच मंत्र्यान तांच्या प्रश्नाच्यो जापय दिल्यो आनी कांय लोकांचे प्रश्न बेगोबेग सुटावे करतलो अशें उतर मंत्री माविन गुदिन्होन दिलें. फाटले सुमार 15 दीस मुळगांव वाठारांत धुवाकूळ घाल्लो बिबटो निमाणे सापळ्यात अडकलो. रान खात्यान लायिल्ल्या सापळ्यांत मंगळारा फांतोडेर हो बिबटो अडकलो. म्हायती मेळटकीच रान खात्यान रातोरात ह्या बिबट्याक उखल्लो. हो बिबटो फिमेल आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. मालपे पेडणे हांगा येरादारी पुलिसांनी पर्यटकांची गाडी आडकल्ल्यान पर्यटकांनी पुलिसांकडेच गैरवर्तन केलें. तुमी हांगासर रावपाक शकनात असो उरफाटो उपदेश पर्यटकांनी पुलिसांक दिलो.
छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या राज्याभिषेकाक 350 वर्सां पुराय जाल्ल्याचे निमतान राजधानी पणजे सयत म्हापशा, मडगांव, फोंडे आनी वास्को हे 5 मुखेल शारांनी शासकीय पावंड्याचेर शिवजयंतीचो दबाजो मनयतले अशी घोषणा पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी केल्या. पुरातत्व खात्याकडेन 1510 वर्सां सावनचे इतिहासीक दस्तावेज आसात. तातूंत शिवाजी महाराजांचो गोंयाकडेन आशिल्ल्या संबंधाचे पुरावे आसात. ह्या सगळ्या इतिहासीक दस्तावेजांचो उपेग आतांच्या तरणाट्या पिळगेक इतिहासाची म्हायती मेळची म्हणून खातें करतले. हे खातीर राज्यांतल्या वेगवेगळ्या शाळांनी खासा प्रदर्शनां लेगीत आयोजीत करतले अशें विधान पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी केलां. मंगळारा जाल्ल्या वार्का पंचायतीच्या बाल ग्रामसभेत वेगवेगळ्या विशयावेल्यान चर्चा जाली. वार्का पंचायत वाठारांत जावपी विजेची समस्या सोडोवची तशेंच ग्रंथालय, इंडोर खेळा संकुल आनी फुटबॉल मैदान उबारची अशी मागणी विद्यार्थ्यांनी केली. मजगतीं विद्यार्थ्यांनी केल्ल्यो मागणी निश्चितूच पुराय करपाचो यत्न करतले अशें सरपंच आनी पंच वांगड्यांनी आश्वासन दिलें. दापोली कोकण कृषी विद्यापीठाकडेन कबलात करून काणकोण मतदारसंघात शेतकी मॉडेल करतले अशी माहिती सभापती रमेश तवडकार हांणी दिली. एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री गोंयांत फुडाराक खूब वाव आसा. ताका लागून शेती रोवपा सयत कलमां तयार करप तशेंच पिकावळींतलें उत्पादन घेवन ताका बाजारपेठ मेळोवन शेतकारांक उर्बा दिवपा खातीर ह्या कबलाती वरवीं काम जातलें अशी माहिती रमेश तवडकार हांणी दिली. सभापती रमेश तवडकार हांणी दापोली कोकण कृषी विद्यापीठाक सोमाराक भेट दिली. काणकोण विजन मिशना वरवीं शेतकी मळाक काणकोणांत उर्बा दितले. फाटले 10-12 वर्सांच्यान पडींग पडिल्ली नार्वे पंचायत वाठारांतली देवगळी ही शेतां आतां लागवडी खाला येतली. गांवांतले सुमार 40 शेतकारांनी एकठांय येवन ही शेती कसोवपाचो निर्णय घेतला. सध्या ट्रॅक्टर घालून हे शेतीत खणणी घालपाचें काम सुरू आसा. कळाव जाल्ल्यान अंदू चालू खरीप सिजनांत भात पीक घेवप शक्य ना. मात जमीन सुपीक जावची आनी फुडल्या सिजनांत मशागतीचें काम सोंपें जावचें म्हणून आतांच शेत नांगरून दवरपाचो निर्णय शेतकारांनी घेतला.
दाबोळे विमानतळार सोरो पिवन गाडी चलोवपाच्या गुन्यांवाक 2 पर्यटकांक धरून तांचेर गुन्यांव दाखल केल्यात. गाडी चलोवपाच्या गुन्यांवाक 6 म्हयने बंदखण वा 10,000 रुपया दंड वा दोनूय ख्यास्त आसतल्यो. दाबोळे विमानतळार आशिल्ल्या टॅक्सी चालकांचेर बारीक नदर दवरतले आनी तशेंच येरादारी नेम मोडपी पर्यटकांचेर खर कारवाय करतले. आझादी का अमृत महोत्सवा निमतान सांगे मतदारसंघात उदकास्रोत खाते आणि राष्ट्रीय धरण सुरक्षा प्राधिकरणाच्या केंद्रीय जल शक्तीच्या जोड पालवान युनियन हायस्कूल आणि मिरेकल हायस्कूला सयत सेव्ह वॉटर आणि सेव्ह अर्थ हाची जागृताय मोहीम घडोवन हाडली. ह्या वेळार उदकास्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर आणि हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. पंचायत, जिल्लो पंचायत आणि आमदार एकठांय येवन उदरगतीची कामां करीत जाल्यार निश्चितूच सगळ्या वाठाराची उदरगत जातली, अशें फलोत्पादन महामंडळाचे अध्यक्ष तशेंच मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेटान म्हणलें. मंगळारा पिळगांव सारमानस जंक्शनाचेर पिळगांव वाठारांतल्या भाजी विक्रेत्यां खातीर शेड उबारपाच्या कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत आमदार उलयतालो. पिळगांव वाठारांतल्या भाजी विक्रेत्यां खातीर आतां कायमस्वरुपी शेड मेळटली. जिल्लो पंचायत फंडांतल्यान 5 लाख रुपया खर्च करून ह्या शेडीचें बांदकाम जातलें. एके बायलेक साल्वार करतना शिरोडेच्या सिम्बॉयसिस हायस्कुलाची बालरथ बस रस्त्या भायर गेली. कुशीक आशिल्ल्या खांब्याचेर बस वचून थारली. हे घडणुकेंत बालरथाच्या ड्रायव्हरा सयत 4 विद्यार्थ्यांक किरकोळ दुखापत जाली. वास्कोच्या ब्रँड एम्बेसेडर्स पार्कांत जैतिवंत जाल्ल्या 2 भुरग्यांची वास्कोचो आमदार राजीव साळकारान तोखणाय केली. भुरग्यांच्या गटांत तनिसी विष्णू हाका मिस इंडिया 2023 जाल्यार सर्वेत गांवकार हाका टीन इंडिया 2023 हे पुरस्कार फावो जाल्यात. ह्या भुरग्यांनी ही इनामां जोडून गोंयचें नांव उज्वल केलां. ही कार्यावळ जुनाच्या 28, 29 आनी 30 तारखेक जाल्ली. आता एप्रिल वा मे 2024 वर्सा मलेशियांत जावपी आंतरराष्ट्रीय पावण्यार ती भारताचें प्रतिनिधित्व करतली.
12 वर्सां सकयल्ल्या गटात जलद बुद्धीबळ प्रकारांत देशांत तशेंच संवसारांत पयली सुवात मेळिल्ल्या इथान वाझाची गोंयभर तोखणाय जावपाक लागल्या। सोमारा एनआरआय आयुक्त नरेंद्र सावयकारान ताच्या घरा वचून ताचो भोवमान केलो। गोंयच्या भुरग्यान अशे तरेची कामगिरी करप हो गोंयकारांचो भोवमान आशिल्ल्याचें सावयकारान ह्या वेळार सांगलें। कार्बन उत्सर्जन उणें करपा खातीर राजधानी पणजेक सोलर सिटी करपाची मोख सरकारान दवरल्या। हें धोरण फुडें व्हरपा खातीर पणजेकारांनी सरकाराक सहकार्य करचें अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें। स्वातंत्र्य दिसा निमतान आयोजीत कार्यावळींत ते उलयताले। चिखलेचे हेर पार्क आनी जॉगर्स पार्का मदीं खूब फरक आसा। ह्या पार्काचो नेणट्या जाणट्यांक बरोच फायदो जातलो अशें येरादारी मंत्री मार्विन गुदिन्होन सांगलें। मंगळारा चिखलेच्या जॉगर्स पार्कांत बॉक्सिंग क्लबाचें उक्तावण केल्या उपरांत मंत्री उलयतालो। ग्रंथालय धरून हेर वेगवेगळ्यो सुविधा ह्या जॉगर्स पार्कांत उपलब्ध आसतल्यो अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें। लाखांनी भक्तांचे श्रद्धास्थान आशिल्ले शिरगांवच्या लयराई देवळांत शेकड्यांनी भक्तगणांनी 5 लाख सामुहीक नामजप केले। नामनेचे कीर्तनकार सुहास बुवा वजे यांच्या मार्गदर्शना खाला आयतारा सांजे देवस्थान समितीन हो सुवाळो आयोजीत केल्लो। ह्या नामजपा वेळार शिरगांवां मंगल आनी भक्तिमय वातावरण फाकिल्लें। वेगवेगळ्या वाठारांतले मेळून शेकड्यांनी भक्तगणांनी हो नामजप केलो।